nice movie. Bari Boris Ali Amka. Must watch. Okay, this is the real story, real, real life, and I am feeling very emotional. Real life story. Thank you. Very nice. Apoor Ritin, bore acting dila, bore Ritin he picture kadla. Sor Kongni Premiing he picture pulaya. Ani mukla disani tumi ta payan picture ak tumso patim bodeya. Deo bore kor. Very good movie. Liked it very much. First time given on ek Konkani movie in the early ek storyline and direction and cinematography can kill a movie. So I really wish good luck to all the makers of this movie, and I wish it goes worldwide. Thank you. Bari Kapoor bhai chepin toru mastu bare lagle maka sadan ek musical abari itli gayana da dasilli थोड़ी दर्या दुरी आसली ती गायन सगली आयर बरी आली पुण वे पासना पुण काणी बारी बरी अपुरबायन रसली जन आसा काणयो ती काणी बरयल्या जॉयल पेरक अभिनंदन तशेंच ह्या पिंतुरान भाग घेतल्या सगळ्यांक हांव अभिनंदन पाठयता कित्याक म्हणल्यार भोव अपुरबायाची एक फिल्म आमच्या सगळ्या लोकांनी हे पळयचे सांगून म्हाका म्हजी आशा जावन आसा. एक बरें पिक्चर जाला काडला मेलिन पेरिसन मानेस्तान आमच्या समाजी एक बरी मेसेज दिल्या तांणी. हॅट्स ऑफ तुमकां ह्या सगळ्या पंगडांक देव बरें करूं. मस्त म्हळ्यार मस्त बरें जालां. सगळे भुरगे ते आमच्या क्रिस्तांव लोकांनी दोन दोन पटी पळोवचें बरें जालां. मस्त म्हळ्यार बारी बरें जालां. म्हाका आमच्या कोंकणींक एक अभिमानाचो हो दीस आनी सांगातच मस्त शिकोवण आमच्या तरणाट्यांक हर एकल्याक एक बरी शिकोवण ह्या फिल्मा मार्फत मेळ्ळ्या. मस्त देव बरें करूं. कॉंग्रेच्युलेशन्स. हें पोयान पिक्चर बरें करून काडलां. एक म्युजिकल नायट तशेंच ड्रामा पळयल्ले बरें जालो. बिलकूल बोर जावंक अवकाश दिवना. वेरी एंटरटेनींग. गूड एफर्ट बाय मेलविन पॅरिसन टीम. थँक्यू. कोंकणी भाषेंत खंडीत जावन एक नवो हिसो घडला म्हूण सांगूंक हांव संतोश पावता. बरें चिंतप, बरें फिल्म डायरेक्शन केलां आनी डान्स कंपोज आनी तशेंच शुटींग केल्लें मेथड खंडीत जावन होगळीक एक पळोवप. एक कलरफूल मुवी आनी लास्ट म्हणसर तांणी एक आमकां रडोंक जावचे बरी तांणी मुवी तांणी प्रेजेंट केल्या. हांव खंडीत जावन सगळ्यांक होगळीक एक पावता. शाबास तुमकां आनी सगळ्यांनी पळोवंक जाय जाल्लें हें एक खंडीत जावन कोंकणी पिंतूर. थँक्यू. कोंकणींतलें भोव अपुरबायेचें हें फिल्म आज वर्त्या दुस्कायेचें जावन आसा. आज आमी पयन फिल्म पळयतना आमकां मस्त इमोशनल फिलिंग्स भोगलें जाल्यार सगळ्यांक एक बरें इंट्रस्टींग पळोवचें. हें फिल्म बरें करून बरयलां, निर्देशन दिलां आनी मस्त जाणांक इनवॉल्व केलां. सगळ्यांचें नटन एक ओगळीक एक फावो जावचें. हांव सर बरें मागतां मनीस मेलविन पॅरिस आनी सर ताच्या पंगडाक. हें पयन फिल्म सगळ्यांनी पळयचें जाय जाल्लें मस्त गरजेचें जावन आसा आनी ह्या कोंकणी खातीर करच्या वावराक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. नमस्कार. हांव एरिको झेरियो मेलविन पॅरिसाचो संगीतांत सांगाती. मेलविन पॅरिसान जायत्या वर्सां जावन बरें संगीत दिलां संवसाराक आनी आज पैण म्हणलें एक पिंतूर एक चलचित्र ताणें लोकां मुखार दवरलां. आतां आमचो कायदो कितें? आमचो कायदो कितें म्हळ्यार आमी मेलविन पॅरिसाक पुरतो सहकार दिवन पैण हें चलचित्र यशस्वी करचो करचें काम आमचें. देखून हांव मेलविनाक शाबासकी दितां, देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सुमेस्तां उलो दिता. मेलविनाक सहकार दिया, हें पिंतूर यशस्वी करा आनी यशस्वी जाल्यार आमचे बरी दुसरेय चलचित्र काडून फुडें येतले. देव बरें करूं. मस्तू खुशी जाली. येदोळ सबार वर्सां जावन एक कोंकणी अभिमानी जावन हांव साडवात सर कोंकणी फिल्मां पळयतां. बट म्हज्या जिवितांतले एक बारी अपुरबायाचें फिल्म हें म्हणून हांव सांगू बारी म्हाका संतोश म्हाका. कित्याक म्हळ्यार संगीतकारा विशयांत हांवें सविस्तार शोज दैजी वळार केल्ले आसात आनी तांची बुगणां हांवें पळयल्लीं आनी आज निजाय कितें ह्या फिल्मांत तांचें कश्ट कितें ते कितले मेहनत करतात आमच्या कोंकणी खातीर खसली देणगी दितात म्हणजे ह्या फिल्मांत कळटा. सगळ्यांनी हर एकल्यांनी पळयचें जाल्लें हें फिल्म हें निजायकी मेलविन पॅरिस आनी नीता पॅरिस आनी सगळ्या टिमाक सगळ्यांचें एक्टींग सुपर हातून सुपर जालां. कोणाची हांव नांवां काडना कित्याक म्हळ्यार सगळ्या कलाकारांनी आर्टिस्टांनी डायरेक्टरांनी म्युझीक जावन सगळें
द बेस्ट म्हणटा दी बेस्ट ते जाला देखून खंडीत जावन दी पैण फिल्माक हांव सर बरें मागता हर एका घरांनी पळयचे हर एका फिरगजांनी पळयचे अशी म्हजी विनंती आसा देखून हांव ह्या पैण फिल्माक सर बरें मागता देव बरें करूं सर्वांक नमस्कार पैण भोव अपुरपयान सदर जाला प्रत्येक तरान नव्या जनरेशनांनी तांचे टॅलंट कशें प्रदर्शन करचें आनी मिल्म कशें तशें जावन नव्या टॅलंटांक एक बरो अवकाश कर दिला पिक्चरायज बरें केलां सर कलाकारांक म्हजे उल्लास देव बरें करूं फिल्म बरें जालां टॅक्निकली बरें करून वाडलां आनी मल्टिपल लीड एक्टर्स घालून बरें एक स्टोरी करून बरी वाडल्या कलाकारांचें एक्टींग बारीक बरें जालां सगळ्यांक सांगचें जालां की तें फिल्माक जाय तें ह्या फिल्मान दिलां देखून हांव अनिताबाई पेरीस हिच्या धैराक आनी हाका काम संपन्न केल्ल्या मेलविन बाब पेरीस आनी जयल बाब पेरीस ताचें दिग्दर्शन बारीक बरें आसलें तांकां हांव ह्या वखदां परमी पटयतां आनी इतलोच उपकार मागतां की तांचें काम संपलां आनी आमच्या लोकांचें काम बाकी आसा हर एकल्यांनी थिएटराक येवन टिकेट घेवन फिल्म पळोवन ह्या फिल्म इंडस्ट्रीक सपोर्ट करीचे ह्या फिल्माक पयणाक वयर गेलीचे फिल्म हिट जावचे वरी पळयचे अशी म्हजी आशा देव बरें करूं Payan is a super movie. It's full of suspense and it's very, very funny sometimes. It's a super movie. I recommend you to watch it. Film bore aila ek veglis kani apur bayche kani bore karna aturayan polong raunche film ani Joel Baban apur bayan vaur dila technically bore aila acting wise sagdani bore kela sagda kutma samet yon polong chale ek apur bayche usle kongne film हें फिल्म काडिल्ल्या संगीतकार मेलविन बाब पेरीस आनी निताबाई पेरीस कांणी तशेंच निर्देशन दिल्ल्या जॉयल बाब पेरेराकी हांव दिन वाचतां सर कोंकणी लोकांनी थिएटराक येवन हें फिल्म पळयचे आनी कोंकणी फिल्माक पाठी मुदी जाय आनी ह्या फिल्मांत हांव कोंकणींत नव्या रितीची फिल्मां वाळोवन दित म्हणून आशेतां देव बरें करूं पयल्यान पयले मेलविन अंकलाक ताच्या स पंगडाक हांव शबासकी पळयतां असली एक मुवी काडूंक धैर्य घेतल्याक एक हांव चिंता एक म्युजिकल ट्रीट म्हणू येत आमच्या जाल्या म्युझिशनांक एक सांगल्या तसली मुवी कोंकणींत बरी अपुरबायची मुवी येवन आसात तुमी येदोळ पळयलां आनीकी बरी मुवी येवंक आसात सो असल्या एका पंगडाक तुमी सपोर्ट करीचे फाटी मोदीचे म्हणून हांव विनंती करतां मुवी बरी आसा कुटुंबा दरासांगी पळोवचे तसली मुवी आसा कंटेंट बरें आसा आनी क्रिस्टी खंय आसा म्हणल्या एका सवालाक जवाब मेळ्ळ्या सो समेस्तांनी हे जे थिएटराक येवन मुवी पळयचे म्हूण विनंती करतां सगळ्या पंगडाक परत एक फावटी शाबासकी देव बरें करूं पयान म्हणलें हें टायमलेस लेगसी वॉज फूल ऑफ ट्विस्ट म्हणयेत इल्लें बॉलिवूड मिक्स आसा सस्पेन्स आसा एडवेंचरस आसा देखून गडाय करी नाकात सप्टेंबराच्या 20 तारखेर ऑफिशियली रिलीज जाता आतांत तुमचे टिकेट तुमी बूक करा हांव तुमकां एश्योर करता तांत की तुमकां हें फिल्म बोर जावचें ना बिकॉज एक डिफरंट स्टोरी आसा आनी तुमी खंडीत एन्जॉय करतली देव बरें करूं भोव बरें बघलें भोवशा मंगळुरांत कोंकणी इतिहासांत असली एक मुवी येदोळ येवं ना इमोशन आसले ड्रामा आसलो डांस आसले म्युजीक आसले आनी बरें कॉज आसले संगीत कॉन्सर्टाक त्या देखून खंडीत जावन हांव प्रोड्युसरांक आनी डायरेक्टर तशेंच म्युजीक कंपोज केल्ल्या सगळ्यांकी हांव देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन पटयता आनी ह्या पयण मस्त दिसाचें पयण मुंदरून वचून दी 100 दिसांचे 200 दिसांचे 300 दिसांचे पुरा कोंकणी रेकॉर्ड मोडून दी म्हणून म्हजे मागणें जावन आसा ऑल द बेस्ट मुवी बारी बरी आसा तांतल्या तांतून डायरेक्शन आनी सगळ्या एक्टरांनी बरेंकन पात्र तांचो पात्र बरेंकन सांबाळला सगळ्यांक बरें जावं अशें 100 दीस ही मुवी चलोवंक म्हजें मागणें मुवी पळोवन मस्तो संतोश भोगलो म्हाका कित्याक म्हळ्यार कोंकणींत असलें एक फिल्म हांवें पयले फावटी पळोवचें आनी सगळ्यांचें एक्टींग एकदम जबरदस्त आसलें म्हळ्यार बरें एक्टींग बरें सिंगींग बरें म्युजीक आनी नव्या कलाकारांक पळोवचें एक अवकाश मेळ्ळो आनी हांव दोवा कतारांत तशें बेगीन आमी दोवा कतारांत ही मुवी रिलीज करतले म्हणून सांगूंक संतोश भोगता देव बरें करूं मुवी पळोवन कंडी जावन भोवस बरें मोगलें बऱ्या रितीन काडलां आनी कोंकणीच्या म्हणटाक म्हूण कोंकणीच्या वरनी उंच म्हणटाक पिक्चरायजेशन स्टोरी आनी एक आमकां लोकांक एक काळजाक टच जावन चिंतली स्टोरी प्रेजेंट हे पिक्चरा विशयान सांगचे कंडी जावन बऱ्या एक्टींग सर एक्टरांचे सर कलाकारांचे धाकटे जावन दी व्हड जावन दी बऱ्या रितीन केला आनी लेस्टली म्हजो भाऊ
त्या देखून म्हाका आनीक चड खुशी भोगता लॅस्ली म्हज्या भावान इतलें बरें करून बरो ना बरो एक्टर तो बरो सोर रितीन कोंकणीक जायतो ताजो वरतो ताजें हें आसा पूण हें हांव तो बरें केलां मेलविन सर आनी तशेंच उरले सोरवांनी सोर एक्टरांक हांव सगळ्यांक बरें मागता आनी सर कोंकणी कलाकारांनी कोंकणी प्रेमींनी हें पिक्चर पळय जेवण म्हजी विनंती देव बरें कर मुवी पयलें तावन दरिल्ले इंटरवॅल मुसोर सस्पेन्स खालें म्हूण कळलें ना इंटरवॅला उपरांत एंड जातनाय आमकां खालें म्हूण समजून आसतल्यार बट आखेर आखेर जातना मुवीचे करेक्ट स्टोरी कळ्ळी आनी सुरवेर तावन एंड मुसोर मुवी आखेर जाल्ली आमकां भोगोवना कित्याक म्हणल्यार मागीर मागीर पळया म्हूण भोगतालें सर आशिल्ल्या ह्या सोर कलाकारांक मेलविन पॅरिसाक जॉयल पेरेराक आनी एक्ट केल्ल्या सर्वांक हांव शाबासकी पटयतां आनी आमकां हो अवकाश करून दिल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हे दोळू हे पळयल्ल्या खंयच्याय पिक्चरांत येले पिक्चर जावं ना हें बेस्ट जालां बॉलिवूड फिल्मां बरीं जालां आनी एक्टींग हर एकल्याचें कांय तंद्रे ना बरें हें जालां बरें मागता सगळे लोक आमच्या लोकांनी पळय जे म्हाका बरें लागलें दोन तीन दुकां म्हजी गेली पयण जॉयल बाबान पयण जॉयल बाबान वयर गेलें हांवें एक ल्हान रोल केला तशें बरें जालां फिल्म बरें आयलां आमच्या प्रेक्षकांक तुमी काले म्हणूंक आशिल्लो येया कोंकणी फिल्मां पळया आनी तुमी सपोर्ट केल्यार मस्त कोंकणी फिल्मां येतली बरें जाले एक्टींग जावं दी डायरेक्शन जावं दी बारीक बरें जालें सुरू जाल्ले टायम आतां न्हू अखेर हिमसेरी कसो वेळ गेलो म्हूण कोत्तो जावं ना असली मुवी आनीक कोंकणी लोकांक दिजे जॉयल पेरेराचें डायरेक्शन बारीक बरें जालां मेलविन पॅरिसाचें सपोर्ट जारी जालां देव बरें करूं मुवी एक सगळे एक मनीस कसो कश्ट जाता त्या कश्ट टायमार ताचे एक हट सोडिना लास्टाक देवाच्या खुशेक तो काल जाता तितले बरी एक स्टोरी आनी बारी बरी आतां समग उतरांत आसता पळयचें पळयल्यार मात्र आमकां कळत ती पिक्चर कशें बरें आसूं दी आमच्या समोर ती दवरली पिक्चर येवन दी आमकां मार्गदर्शन जावन दी तितलें सगळ्यांक बारी बरें जालें पळय बारी बरें म्हाका मुवी मस्त पसंद जालें बिकॉज दीस इज द फस्ट टायम आय थिंक इन कोंकणी मुवीज सच अ गूड मुवी हॅज कम अप एंड ऑल्सो द मेसेज इज ऑल्सो व्हेरी गूड फॉर द सोसायटी बिकॉज फॉर पीपल हू वॉन्ट टू यू नो अचीव द टॅलंट्स एंड ऑल सो दीस इज अ प्रिटी गूड मुवी इल्ले इमोशनल गे आसले इल्ले रडूंक गे जाल्ले इल्ले इल्लेशे बट एवरीबडी डीड अ व्हेरी गूड जॉब आय थिंक इट वॉज अ रियली ग्रेट मुवी हॅट्स ऑफ टू एवरीबडी पयण पळोवंक मस्त खुशी जाली एक्टर्सांचें एक्टींग मस्त नॅचुरल आसलें जॉयल पेरेराचें डायरेक्शन मेलविन पेरिसाचीं कांतारां आनी सगळे एक्टरांचें एक्टींग मस्त नॅचुरल जावन बारीक बरें आसलें आमची शाबासकी मुवी पळोवन मस्त खुशी जाली मस्त भावना काल म्हणटात हुमाळून आयली स्क्रिनाचेर ती भावना आसली डॅन्स सुप्पार आनी एक्टींग सगळ्यांचें बरें जालां बरें एक काल म्हणटात फॅमिली एंटरटेनर म्हणल्यार सगळ्यांनी फॅमिली सांगता बसून पळय येतली मुवी म्हणल्यार एकच एका आमकां सगळ्या वर्गाक म्हूण न्हय सगळ्यांनी बसून पळय येता जाल्ली मुवी बरें काम केलां आनी आपुट्टू काल म्हणटात कोंकणी मस्त कोंकणी बरी कोंकणी काल म्हणटात ते शब्दांनी बरं आयकूंक म्हणलें खुशी जाली सोप बरी मुवी सगळ्यांनी पळय जस्ट जाल्ली मुवी एक कंप्लीट स्टोरी म्हणल्यार तातूंत कॉमेडी आसा इमोशन्स आसात एक बरी मॅसेज आसा आनी प्रत्येक जावन एक म्युजीक लवर्सांक कोंकणी म्युजीक लवर्सांक ही एक सांगिल्ली मुवी सगळ्यांनी येवन पळयचे आनी तुमचे अभिप्राय सांगाचे आनी ह्या आमच्या डायरेक्टराक आनी आमच्या प्रोड्युसरांक तुमी एनकरेज करीचे म्हणून हांव विनंती करतां इट्स अ मस्ट वॉच मुवी व्हेरी नायस
सबार दीस जाता आमी राखून आसले हांव पैयण केदळा अरम जाता म्हणून आमी केदळा ही कोणाचे पैयण अरम करताना आमी तांकां जैत मागता हांव आनी आज आयच्या दिसा प्रिमियर शो शोक आमी आयले हांव आसता आज श्री मेलबिन पॅरीस आमचो यॉडलिंग किंग तशेंच जोएल पेरेरा तशेंच सगळे टीम म्हाका आमी बरें पैयण मागता हांव आयचो दीस भोव अपुरबायन अरम जाला सबार हॉल फूल जालें तशेंच सबार दिसांनी हें हॉल फूल जावं दी म्हूण आमी मागता हांव आशिता हांव सर्वांनी तांचे नटन भोव सुबित्तरान केलां and they have done justice ani ya pinturant maka ek avkas dila shri melvin perez taka mi abari asa tashens erlin starachi ani ki bori filma mokar tanche taun yondi mun ami ashetau god bless payan safe journey aaj payan movie anga release zale polon bari khushi zale kita mlare kongne ant musto temba magire ek bare picture polon amka ek avkas mello melvin perez ani tanda ke bari av sabaski pateta सगळ्यांनी तांचो जो पात्र बरेगान केला आनी सगळ्या कोंकणी समाजान हे पिक्चर येवन पळयचे कित्याक म्हळ्यार आमी पाटी मदल्या माता असली आनी मुखार ही बरी फिल्मां काडूंक तांकां एक उमेद मेळटा तशें म्हज्या तर्फेन आमच्या कुटुंबा तर्फेन तांकां बरें मागता आनी यशस्वी मेळोनी म्हणून मागता देव बरें करूं।